फिल्म निर्माता जॉन आगियार हांचे द फॉर्मल शूज हे शॉर्ट फिल्म 11व्या पुणे शॉर्ट फिल्म महोत्सवात 8 तारखेक दाखयतले. सहायक निदेशक, बरोवपी, निर्मातो तशेंच ह्या शॉर्ट फिल्मांत तांणी मुखेल कलाकाराची भुमिका साकारल्या. तर लाडू सुर्लकार हे सहायक भुमिकेंत आसात. पणजे मळा हांगाच्या मारुती संस्थान हांगा ह्या फिल्माचें चित्रीकरण जालां. 5 मिनटां 35 सेकंदाचें हें शॉर्ट फिल्म आसा. दिग्दर्शन आनी चित्रीकरण प्रशांत शिरोडकर हांणी केलां. हांव सुपर एक्सायटेड जालां कित्याक आमचें फिल्म फॉर्मल शूज द फॉर्मल शूज हें 11th पुणे शॉर्ट फिल्म फेस्टिवलान 8 तारखेर ऑक्टोबराचें दाखयतलें आनी इट इज अ ग्रेट थिंग. बरें दिसलें की आमी जे एफर्ट्स घेतिल्ले हे फिल्मा खातीर ते सारथी पावले ते एफर्ट्स म्हणून चड बरें दिसलें. आनी खरें म्हणल्यार जस्ट हो कन्सेप्ट म्हाका दिसलें की एक शॉर्ट फिल्म हाजेर तयार करुया कशे तरेन जे एक वेल टू डू मनीस आपले बूट देवळान विसरता तो दुसरो कोण घेवन वता आनी हाजें एंडींग आसा पळय ताजेर खूब हें करपा जाता म्हणजे इट इज इनकन्क्लुजीव आनी कन्क्लुजीव म्हणपा जाता. सो इट इज अप टू द ऑडियन्स. ऑडियन्सान ताजेर कितल्योश्योच स्टोरी तयार करपा जाता अशा प्रकारचे ते फिल्म आसा. आनी तातूंत हांवें आनी लाडू सुर्लकार हाणें तातूंत मेन रोल दोगांनी केल्यात. ह्या हातून जो म्हणजे थीम मेन जो एक सब्जेक्ट म्हाका आवडलो कित्या खातीर कारण इट इज अ सोशल कन्सर्न्ड सब्जेक्ट आनी त्या खातीर मुद्दाम हांवें तातूंत पार्ट घेतलो. एक्चुली हांव चड इनवॉल्वमेंट जायना पण ताजी आयडिया म्हाका आवडली आनी आयडिया आवडल्या कारणान हांवें सांगलें म्हजो हय हांव तयार आसा त्यातून हें करपाक. आनी कारण हो थोड्योश्यो खंय सोशल एक्टिविटीज आसा किंवां सोशल जे इशूज आसा ते लोकां पर्यंत पावोवपाचो एक आमकां आमी हो एक चान्स घेतलो कारण बारीक बारीक गोश्टी आमच्या लक्षांत येना पूण ह्यो लक्षांत हाडपा खातीर हो एक आमी दीस इज द मिडियम वेर वी कॅन एक्ट आनी लोकां पर्यंत हाजो एक हें पावचो प्रत्येक मनशा पर्यंत हो इशू पावचो आनी ताज्या दृश्टिकोनातून तांच्यांनी रियॅक्ट करचे तांच्यांनी ताजो फॉलो करपाक जाय असो एक हें धरून हांव हातून इनवॉल्व जावपाक हें जालें. आनी थँक्स टू जॉन आगियार फॉर डुईंग दीस टायप ऑफ सोशल एक्टिविटीज. ताणें खुबश्यो एक्टिविटीज केल्या पूण ही एक वन ऑफ द बिगेस्ट हें आनी स्पेशली पुणे फिल्म फेस्टिवलाक हांव थँक्स मानता की तांच्यांनी हाका एप्रिशिएट केला हो इशू तांकां आवडलो आनी ताणें एप्रिशिएट केलो आनी ताणी तें सिलेक्शन केलां. Bureau Report Prime.